असं फोटो दे. गिरीश हाँ यस सर. पयले सुवातेर मार्मा गोवा म्युनिसिपल कावन्सील पयले तेंचे सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता. खास करून चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर तेजे खाला जाल्ले आसा आनी तेजे सगळे कावन्सिलराक खाला. तेच भाशेन दाजी सालकर जे स्थानीक हांगासरले आमदार आसा आनी तशेंच बाब संकल्प आमोणकरूय आसा. आमकां तिगांयकू म्हणजे मुर्मुगांव तालुकान गार्बेज कलेक्शन सायंटिफिकली कशें मॅनेज करपाची सदां चिंता आसा. आनी तुमी पळया गेल्या 4 वर्सां जे हेजे पयलीं केन्ना जायनासलें तशें फास्ट काम तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता आनी तें काम जाता जाता सायंटिफिकली गार्बेज मॅनेजमेंट जावपा जाय जाल्यार मॅन एंड इक्विपमेंट आसपा जाय. आनी 12 ट्रक म्हणजे JCB आनी वेगळे वेगळे फंक्शनल ट्रक्स आसा ते तुमी पळयता, हांवें सांगपाची गरज ना. आनी हे यूज करता जाल्यार आमकां मॅन पॉवर जाय. मॅन एंड मशीन दोनी आसपा जाय. मॅन ना जाल्यार कितें फायदो. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे JSW तशेंच गोवा शिपयार्ड लिमिटेड अंडर CSRूय तेणी आमची मदत केल्ली आसा. आमी सरकारानूय मदत केल्ली आसा. आमचें कर्तव्य जावन आसा मदत करपाचें. पूण CSRचेर जेन्ना बाकीचे लोक मुखार सरता दाखयता तेंचीय काळजी आसा आमची गार्बेज बरे भाशेन मॅनेजमेंट करपाक. हांव एकूच हांगा येवजिता सगळे आमी मेळून काम करपा जाय. एकटो कोण काम करपाक शकना. जे मॅनेजमेंट ऑफ गार्बेज आसा ते इम्प्रुवमेंट येवपा जाय. वास्को शूड बी अ क्लीन सिटी, मुर्मुगांव शूड बी अ क्लीन सिटी, दाबोलीम शूड बी अ क्लीन प्लेस. आमी ऑलरेडी ते मिशन मोडान गेल्ले आसा दाबोली आनी आमकां थिंगाय JSWन हेल्प करून आमी म्हाका दिसता एक ट्रक चलयता आनी म्युनिसिपालिटी पावना तेन्ना आमचो ट्रक थिंगा चड पावता अशें दिसता. आतां इतले ट्रक येयल्ले आसा म्युनिसिपालिटी चड पावपा जाय हांव मागता. आनी तेका लागून चीफ ऑफिसर आमचे बाब सिद्धिविनायक आसा तशेंय करून एक तशें इमिडिएटली घेवपाचें आनी हे ऑपरेशनल करपाचें तुजें काम जावन आसा. पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल घेया. तूं पयले एप्रुवल गेल्यार केन्ना जावपा ना. तुमी स्ट्रेट अवे घेया आनी हे ना जाल्यार ही मशिनरी कांय यूज ना जाल्यार आमकां हे मशिनरी चलोवन आमचो शहर लिंप दवरपा जाय. कित्याक आमी पळयलां आतां हाल्ली तुमी आयकलां आसतलें हिंगा ना जाल्यार थिंगा आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता. गार्बेज लोक हितून उडयता, नाला आहा तितून उडयता, कुसता ते उदीक कुसता आनी मागीर कितेंय जावपाक शकता. तेका लागून एक दुसरे भाशेन एक चळवळ कशी जावपा जाय इन मॅटर ऑफ क्लिनलीनस. आमी जे क्लीन एंड ग्रीन गोवा म्हणटा आमी मुर्मुगांव करून दाखोवया. आमी तिगूय मेळून करून दाखयतले आनी तेचे आमची प्रयत्न आसतले. हांव तांकां आमचे म्हाजे दोनी सांगाती आमदार बाब दाजी सालकर आनी बाब संकल्प आमोणकर तांकांय हांव उडुनीत परबी दिता की बरें काम हें तुमी करून हाडलें. आनी गिरीश बरें तेणें दाखयलें की आपण तरी लांब टर्मार उरलो. हांव मुद्दम सांगता कित्याक म्हाजे जाय ती टिका आयली तेणें कितें तरी करून दाखयलें. शाबासकी ताका आनी तेजे स्कूल कावन्सिलाक की अल्टिमेटली यू ऑल हॅव फॉलन इन लायन, डन गुड वर्क, कंटिन्यू डुईंग गुड. म्हणजे बरें काम करून दाखयलें. सगळ्यांक पयलीं आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सील जेंकां आयज 12 गाडयो आमकां मेळिल्ल्यो आसा आनी हेज्या लागून JSW तेच प्रमाणे आमचे गोवा शिपयार्ड जेंच्यांनी CSR फंडाच्या तर्फे आमकां हे दिल्लेले आसा. जी इनिशिएटीव फुडाकार आमचे सर मोविन गुदिनो सर जे आमचे पालकमंत्री आसा तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हे घडोवन हाडलेले आसा. त्याच प्रमाणे आमचो चेअरपर्सन गिरीश बोरकर, आमचो चीफ ऑफिसर बाब सिद्धिविनायक जेंच्यांनी हे फुडाकार घेवन केलेले. आयज हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक मेळटलो. कित्याक आयज हेजो खूब गरज आसली. कित्याक आयज आमकां JCB थंयसर कितें इश्यू जाल्यार JCB आसनासले. आयज आमचे कडेन 2 JCB आयज आमकां मेळिल्ले आसा. तशेंच आमकां
गार्बेज ट्रक हे सारखे म्हत्वाचे आसा, इम्पॉर्टंट आसा आणि त्याच्या लागून जे आमचे मिनिस्टर सर मोहीन बुदीन जी इनिशिएटीव घेतलेली आसा त्याच प्रमाणे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत त्यांच्या सगळ्यांच्या आदाराचेर आयज जे आमच्या मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक येदो व्हडलो आदार मेळ्ळो आसा. ही 12 गाडयो मेळ्ळ्यो आसा. हेच्या कारणाक लागून आमकां दिसता फुडें जी गार्बेज कलेक्शन आसा ते आमकां इझी पडटलें आनी हेचो मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या अख्ख्या मुरगांव तालुक्याक जातलो. त्याच प्रमाणे परत एकदा अभिनंदन करता आमच्या चीफ ऑफिसराचे आणि आमच्या चेअरपर्सनाचे जेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतली. गाड्यो येयल्यो आणि ह्या गाड्यां खातीर आमी खूब त्रास काडले बेगीन येवचे म्हणून आणि खंय तरी आपलो टर्म गावचे पयलीं आमकां पावल्यो. हेचे एकूच मुद्दो आसलो की ते आमी टूर करताले, स्टडी टूर करताले. खंय तरी आमी महाराष्ट्रान जावन जाल्यार कर्नाटकान आमी पयले कित्याक बाबा थंयसर कलेक्शन जाता ते गाड्यांनी जाता. हांगा कशें जाता आमचो सफाई कर्मचारी सकाळी बाबडो संक सुमार येता आणि ते गाडयेक आपला जो डबो घेवन भोंवता आणि कलेक्ट करता. तो भरलेलो आसता, तो एक जाग्याचेर दवरता. तो दवरतकूच मागीर आमचें कलेक्शन जाता. पण ते कलेक्शन जावच्या पयलीं थंय गायो आनी कुत्रे येवन सगळें मॅच करता. पण ते खंय तरी बंद जावचें म्हणून आमचो इतलोच प्रयत्न आसलो बाबा प्रत्येक वॉर्डान आमची गाडी भोंवतली. लोकांनी इतलो त्रास काडून मातसो ड्राय आणि वेट डायरेक्ट ह्या गाडयेन घालचो कित्याक गाडी आनी खंयच वचची ना, डायरेक्ट प्लांटार वचून खाली येतली. त्याच्या खातीर आमी स्पेशल आनी एक गाडी मागला बाबा कोण घर लिफ्ट करता आणि कोण लिफ्ट करून तर जाता त्याचो कचरो घराचो उरला त्यांनी स्पेशल आमी गाडी काढल्या. त्याच्यावर मोबाईल नंबर दिलो आमी. तोय नंबर आमी ते कॉल करतकूच आमचे लेबर आणि आमचो ड्रायव्हर तुमी येतलो आणि ते कलेक्ट करतले. म्हणजे खंय तरी आमचो प्रयत्न फूल आसा. लोकांनीच खाली साथ दिवपाचो आणि आमच्या सगळ्यांनी कावन्सिलरांनी तिचे सहभाग लावचे आणि सगळ्या आपल्याच्या वॉर्डान सांगपाचे बाबा आमचे सिस्टम येयलेली हा सिस्टमाचो वापर करचो. इतले चड काय सांगणार. खूप बरें दिसता. आज अराउंड 12 गाडयो म्हणजे JCB धरून गार्बेज ट्रक्स धरून बाकीच्यो सगळ्यो म्हणजे कोणी झाडां बिडां उडयले अशे पसून ट्रक्स एकूण 12 गाडयो आणि एक तर बरी नविदाद म्हणटा ती आता ट्री कटराक पसून एक आमी क्रेन जाली घेतल्या. म्हाका दिसता फर्स्ट टायम अशा हिस्ट्रीन इतल्यो गाडयो म्हणजे आज हाडल्या. त्या खातीर हांव सगळ्यात पयलीं आमचे चेअरपर्सन ताचें अभिनंदन करता की इतले सगळे फ्लीट गाडयांचे हाडले आनी जाणे करून आता फुडल्या काळात म्हाका दिसता गार्बेज कलेक्शन जावं नाल्यार ट्री कटींग जावं जंय आमी पावना नाल्यार ट्री कटराक एकदां पावसान पसून एकदां तो पावना जाल्यार क्रेनीर पसून ट्री कटींग करपाक मेळटलें. गार्बेजीचे इतले ट्रक्स आणि ताच्या खातीर हांव चेअरपर्सना बरोबरच हांव JSW आणि गोवा शिपयार्ड हांणी हांगा अंडर CSR एक्टिविटी ट्रक्स दिल्ले आसा. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका दिसता सरकारान जे आज आमकां एक हो हेल्प केल्लो आसा म्हणजे ट्रक्साच्या बाकीच्या सगळ्या JCB आणि हे घेवपाक म्हाका दिसता हांव सरकाराचे म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे युनियन मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर ताका देव बरें करूं म्हणटा. वास्को आनी मुरगांव तालुका स्वच्छ आनी नितळ दवरपा खातीर हाजी खूब गरज आशिल्ली. चेअरपर्सनान पर्सिस्टंटली फॉलोअप करून म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा कडल्यान हें हाडपाचें काम केल्लें आसा. आनी म्हाका फुडल्या काळात ताका सांगलां की लेबरूय मातशें घेवपाचें मॅन पॉवर घेवपाचें पळय जाणे करून आतां दिसता म्हाका मुरगांव तालुक्यात गार्बेज कलेक्शन आणि गार्बेज आमकां जी रस्त्यार दिसताली ती तरी आमकां दिसपाना इतली आमी आशा दवरूंक शकता. ताका खातीर सगळ्यांक CSRाच्यान तांचेय देव बरें करूं म्हणटा, सरकाराचेय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे पालकमंत्री मोहीन बुदीन सर तांच्या गायडन्सा अंडर म्हणजे सगळ्यो गोश्टी आमी घडोवन हाडटात. खंय कितें जालें म्हाका दिसता चेअरपर्सन पसून 2-3 मोहीन सरा कडेन फॉलोअप करून तांणी विश्वजीत सराक सांगून ह्यो बेगीन आमकां मेळ्ळ्यो. ताच्या खातीर सगळ्यांचें अभिनंदन. मुरगांव तालुका खातीर हो बरो दीस आसा. ओके